वकील आयरीश रॉड्रिगीस जर आपणाक समाज वावुरपी म्हणटा जायत जाल्यार ताणें एके बायलेची जी विटंबणां केल्या ती करूंक फावनाशिल्ली. बायलांचो राजकारणा खातीर वापर करूंक पयशा खातीर असल्यो करुण्यो करूंक फावना. बायलो जरी सोशीक आसल्यो तरी वेळ पडल्यार चंडिका दुर्गाय जावंक शकतात अशें समाजीक वावुरपी तारा केरकर हांणी सांगलें. आयरीश रॉड्रिगीसच्या आड जें प्रकरण उक्ताडा आयलां ताची खोलायेन चवकशी करची अशी मागणी करून निवेदन गोंय पुलिसांच्या बायलां आनी भुरग्यां राखणे विभागाक दिल्या उपरांत त्यो उलयताल्यो. वळख नाशिल्ले बायलेचो फोटो समाज माध्यमाचेर पोस्ट करून तिची विटंबणां करप ही सकयल्या पावण्या वयली गजाल. ते बायलेक जे त्रास सोंसचे पडले ताची भरपाय जावंक शकना. तिणें आपणा लागीं संपर्क केलो तेन्ना आपणालो तेंको आसतलो म्हणपाचें आपणें सांगलें अशें केरकर हांणी म्हळें. तिणें म्हाका सांगलें कितें कितें आनी तो म्हाका जी अशी नांवाची घाण करता म्हाज्या फॅमिलीचे लोक आसा ते म्हाका सगळे जाण म्हाका त्रास करपाक लागल्या. म्हाका कोण पळयना, म्हाका कोण अटकिना, बाजारांत म्हाका वचपाक दिसना. म्हजी दोन अपुरबायची भुरगीं आसा, म्हजो घोव आसा. म्हाका सगळ्या वटेन त्रास जाता. कितें करचें अशें कांय ना. तूं भिनाका, हांव तुका सपोर्ट करतलें. तुज्या मनान कशें कितें आसा त्या प्रमाणे तूं कर, पूण तूं जीव दिवचें ना. म्हणून ते काल सकाळीं तेज्या ऑफिसान गेले, ताका विचारले. ते ताका वळखना सुद्दां. आयरीस तो प्रोड्युसर ताका वळखना सुद्दां. वळखनासतना हो सगळे बायलां कित्याक तो हे करता, कसले राजकारण करता तो. आनी तो एक आदोगाद, ताका हे सगळे करपाक सोबना. हे तेणे कृत्य करता, तो राजकारण खेळटा. ताका पयसो जाय आसलो आनी एका फॅमिलीचे बी तशेंच. तेणे सगळे पयशांक लागून काम करता. अरे केसी घे आनी कोर्टान वावर मरे. कित्याक हे सगळे नाका जाले धंदे जाय. राजकारणाक लागून बायलांचो वापर करूंक फावना असले सगळे करून ब्लॅकमेल करून तो पयशे उठोवंक सोदतालो काय कितें असो प्रश्न निर्माण जाता. अशें जालें जाल्यार बायलो ओगी रावच्यो नात अशें तारा केरकार हांणी सांगलें. कोणाच्या पर्सनल लायफान हो कोण आनी हो कोणा कोणाची आतां नांवां घेता. आमकां हेजी त्याजी नांवां नाका आनी आमकां तेंय नाका. राजकारणान बायलांक वापर करचो ना, कोणूच करचें ना. तोच न्ही, कोणें करप जायना. हो ती म्हारग पडटले लोकांक. मागीर प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार टोनियो डायस पणजी.